हांवें पुलिसांक हांगा आपयलेलें आसा आनी कन्स्ट्रक्शन इलिगल कन्स्ट्रक्शन चलता. लास्ट टायम हांवें व्हिडिओ काडलेलो लायव्ह आनी हांवें आतां फ्लायींग स्क्वॉड आपयलेले आसा कित्याक हांकां 5th फ्लोर काडपाक हांकां अलाव ना. प्लस ह्या कन्स्ट्रक्शनाक खंय तरी वाट ना कळ्ळें. इलिगल कन्स्ट्रक्शन हें जें चलता तितलें इलिगल कन्स्ट्रक्शन आनी हांव लायव्ह येयला आनी हांवें पुलिसांक आपयल्या कित्याक तेजे कडेन TCPचें परमिशन ना 5th फ्लोर काडपाक. चिंबलाचो रे कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर अब्दुल गुफूर म्हणटा पळय तो कोण तरी आसा कॉन्ट्रॅक्टर कळ्ळें. तो चड शाणपणां उलयता आमचे कडेन. तेजे कडेन परमिशन ना कांय ना बेश्टो कन्स्ट्रक्शनां जाय तशी काडटा. हांवें पंचायतीक आयज ऑफ न्हू सॅटर्डे संडे म्हणून हांवें आतां कंप्लेन रेडी करून दवरल्या. सरपंचाक विचारलें हांवें हें कन्स्ट्रक्शन इलिगल. हय म्हणपाक लागलो इलिगलूच म्हणटा तो कित्याक हेचें म्हणटा आमकां रिवायज प्लॅन अजून मेळोंक ना म्हणटा तो. तेजे कडेन कांय ना म्हणटा अजून आमकां पंचायतीक कांय नोटिफिकेशन ना म्हणटा 5th फ्लोराचें तेजें. प्लस ह्या कन्स्ट्रक्शनाक वाट सुद्दां सारकी ना. 100 मीटर वाट आसपाक जाय. कुंपलीकादाची वाट यूज करता तो. पुलीस भितर गेल्ले आसा आनी पुलीस आतां कितें आहा ती चवकशी करतले. कित्याक आयज सॅटर्डे संडे आसल्या कारणान म्हाका कंप्लेन घालपाक मेळोंक ना. पण खंय तरी काम स्टॉप जावपाक जाय. इलिगल काम आसा तें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय म्हणून हांवें आयज आवाज काडलेलो आसा. पांचव्या फ्लोरार मरे कोणूच परमिशन दिना. 5वे फ्लोर काडपाक खंयच्याच TCPन परमिशन ना जो पर्यंत तूं रिवायज प्लॅन घालिना. अब्दुल किधर है? कॉन्ट्रैक्टर किधर है? आमच्या मरे मेरशे चारूच फ्लोरांची काडूंक मेळटा. सकयल मरे पार्किंग आनी चारूच फ्लोर 5 फ्लोर आमकां खंयच चडपाक मेळना. तेणें दाखोवचें आपले कडेन कितें आसा तें आनी करचें आपलें चालू. ताका दाखय म्हणून सांग.
कितें म्हणटा ते येता खंय तो कोण तो इंजिनियर काय कॉन्ट्रॅक्टर आतां इंजिनियरांक फोन लायलो कॉन्ट्रॅक्टर आहा पळय